गुड मॉर्निंग एवरीवन. कसे आसा सगळे. हांव आज ब्रेकफास्टाक थालीपीठ करते आसा. हे पळया, थालीपीठाचे बॅटर रेडी करून दवरला. थोडे जाण थालीपीठाक कांदो, टोमॅटो, गाजर बी घालून करतात. सॉरी, ह्या थालीपीठाक कितें कितें इन्ग्रिडियंट्स लागता तेजे हांव व्हिडिओ करूंक विसरले. डोंट वरी, हांव कितें कितें घेतलें तें सांगता हिंगा. हांवें 2 कप रवो घेतले. 2 कप रव्याक 3 कप उदक घालून भिजोवन घेतले. त्याच्या नंतर 1 कप गव्हा पीठ, 1 कप गोड, 1 कप सोय, 1 होड तवशें हे किसून घेतलें हांवें. मीठ आनी हळद घालून मिक्स करचें. तेच्या नंतर हें उदक घालून घेवन हेजें बॅटर रेडी करचें. हेजे कन्सिस्टन्सी पळया, जास्त थीक जाड आनी पातळ बी अशें ना, इतलेंच उरूं जाय. आतां हांव बाजू घालता. हे पळया, कायलीक बरें तेल लावन घेता पयलीं आनी तेजे नंतर हें बॅटर आमी कायलीचेर घालून घेवचें. थोडे जाण थालीपीठ हातीच्यान बी थापतात, बट म्हाका हें इजी जाता म्हण हांव अशेंच करता. हें स्लो हातीन फिरोवं जाय. तुमी बॅटर घालून फास्ट जर हात फिरयले जाल्यार हेजे थालीपीठाचें पीठ तें काश्याक लागतलें आनी चिकटोवन घेवन तें वयर येतलें. सो हांवें स्लो हात फिरयता आनी सायडीन बी अशें पातळ करून घेता. थालीपीठ पातळच उरूं जाय, जास्त जाड उरल्यार बी बरें लागना. कडान बी तुमी इल्लें पातळ करून घेया आनी एक जास्त तेल नाका, हितून 2-3 ड्रॉप तेल घातल्यार बी पुरो. आनी घालून दवरता. हेका एक हाफ मिनीट पुरो. तेजे नंतर ओपन करून टर्न करून घेया. आतां तुमकां आनीक दाखयता हांव. कायलीक तेल लावन घेतलें आनी बॅटर घालून घेता. हे इतलोच बॅटर जाला पुरो. इतलोच घालून तुमी बरें करून स्प्रेड करून घेवचें. स्लो हातीन करा. मदीं बी अशें जाड बी दवरनाका आनी धापून दवरलें. अर्द मिनीट जालें. आतां ओपन करता. हें पळया, थालीपीठ आमगेलें बरें भाजलां. हेका हांव टर्न करून घेता आनी अशें करून सगळें थालीपीठ भाजून घेता. हेजे बरोबर गरम गरम कॉफी घेवन हांव च्या पिवूं बसता. तुमकां जर हो रेसिपी आवडलो तुमी बी करून खाया. आवडटलो तुमकां. आवडलें जाल्यार कॉमेंट करा, लायक करा आनी शेअर करा. टेक केअर. बाय बाय.